जो पावर मिनिस्टर जो आसा वो पावरलेस जाल्ले कडेन आसा. गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी मागणी करता की बाब मडकेकर हेणें इमिजिएटली रेजिग्नेशन दिवचें. आनी रेजिग्नेशन दिता आसतना आमी हेजे कडेन मागणी करता बाबा तुवें रेजिग्नेशन कोणा कडेन दिवचें हो प्रस्न आमचे कडेन निर्माण जाला. आनी एक म्हयन्याचे खातीर आमचे बाब दिगंबर कामत हांकां हेणें गोंयचो पावर मिनिस्टर करचो आनी हो मिनिस्टर जो आसा हो बाब दिगंबर कामती कडेन हेणें शिकोवन घेवचें. सो जो टेंडराची किंमत जी आसा गोंयान 4 कोटी जो आसा 2.5 कोटीचो टेंडर दिवप हें सरासर आसा गोवर्मेंटाचे अन्याय जाल्ले कडेन आसा आनी एक स्कॅम स्कॅम करपाक गुतल्या तांकां इमिजिएटली सस्पेंड करचो. बाब मडकेकर हेणें आपलो रेजिग्नेशन दिवना इमिजिएटली काँग्रेस पक्ष ही जी गोंयची दुर्दशा जाल्ली कडेन आसा लायटीक लागून इमिजिएटली जे आसा आमी चीफ इंजिनियर आनी मडकेकराचे घराचे मुखार जे धरणो करतले म्हणून. दुसरे वटेन महिला काँग्रेस गॅस दरवाडी आड आवाज काढटा. द सिलिंडर प्रायस इज हाइक्ड बाय बीजेपी. आयज हाजेर आमी निषेध करतात. बीजेपी सरकाराचेर आमी निषेध करतात. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे.